इकडे पण शिवानंद गोवेकर, संदेश गोवेकर, जॉनी मेंडिस आणि सगळे जमलेले हांगा ग्रामस्थ जायती वर्सां जाली हे जे रिक्वेस्ट आसले लोकांचे हे वायरी खूब पुण्य जाल्या हे पोल वाकडे प्रॉब्लेम आसलो तो आमचो 8 दिसांनी आमचें काम सुरू जातले सगळे रस्ते सुरळीत जातले मागता आमच्या MLA कडेन ZP कडेन अशीच जी आमची कामां रेंगात पडल्या जावं कितें डिले जाल्या जाल्यार ती वायर टाक सुट्टाली सकयल पडटाली पडल्या दिसांनी कोणा तरी फोन येयल्लो की कुत्रो कितें तरी कावळो बसलो आनी कुत्रो तरी कितें तरी हें जालो हांवें सुद्दां MLAक सांगलें MLAन म्हाका तेन्नाच सांगलेलें की रोखडे आमी ती काम बेगीन हातीन घेवया म्हणून MLAन जे उतर दिल्लें आसा लोकांक जे करता म्हणून सांगलेलें आसा ते सगळें पाळून जे सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी जी उदरगत करपाक जाय ती ताणें हातीन घेतलेली आसा जावं तें उदीक जावं ती लायट जावं ते रस्ते हे सगळ्यांचें काम ताणें मोठ्या हितून ताणें काम हातीन घेतलेलें आसा आनी तें काम जायत आसा डेली कितें नाल्यार कितें एक नाल्यार एक फावंडेशन एक नाल्यार एक इनॉग्रेशन तेच्या हातीन जायत आसा म्हाका दिसना हेच्या पयलीं केन्नाच अशी फावंडेशनां जावं अशी इनॉग्रेशनां आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाल्ली आमी पळोवंक नासली पूण तो जे आमकां गरज आसा तेजेर लक्ष घालून ती कामां करपाचें कामां हातीन घेतलेलें आसा चड तेणें प्रायोरिटी दिल्ली आसा उदीक लायट आनी रस्तो हेका उदीक दिल्लें आसा ही तीन गोश्टी आमकां खूब नेसेसरी आसता आनी हेजेर चड तेणें प्रायोरिटी दिवन ही कामां तेणें हातीन घेतलेली आसा आयज ह्या लायटीचे वायरी ज्यो चेंज जावपाचे तेजें काम हातीन घेतलेलें आसा बाकीच्यो थोड्या दिसांनी तुमकां पळोवपाक मेळटले बाकीची सुद्दां कामां आसा पळय ती जे कोड ऑफ कंडक्ट लागच्या पयलीं तो ती करूंक सोदता आनी तिवूय जातली अशें देवा कडेन मागोया तेच्या हातीन जी कामां ताणें चिंतलेलीं आसा ती सगळीं पूर्ण जावची आनी आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी पयली प्रायोरिटीचेर अंडरग्रावंड केबलिंग घेतले आनी अंडरग्रावंड केबलीन जातकूच HT जी लायन आशिल्ली ही HT लायन सगळी कंप्लीट जालेली आसा पयलो जो उदकाचो प्रश्न आसा तोय सोडोवपाचें आमी टोटली तेकाय प्राधान्य दिल्लें आसा ते इंजिनियर्स तेजेर काम करता आनी त्या लोकांची जी समस्या आसा ही आमी समस्या हल करतले सगळ्यां कडेन मागता सगळ्या ग्रामस्था कडेन मागता